सरकार सांगता शेतां रोयात पूण एके वटेन रानवटी जनावरां शेताची नासाडी करताना पळोवपाक मेळटा जाल्यार दुसरे वटेन पावसाक कळाव जाल्ल्यान शेतकारांचे बरेच हाल जाल्यात। ह्या समस्येत भर घालपा खातीर पुर्वजांची जमीन राखून शेत लागवड करपी शेतकारांचेर दिल्लीकारांचे संकश्ट आयला खंय। उदरगतीच्या नावान रानां काबार केल्ल्यान रानवटी जनावरां लोकवस्तेत येवपाक लागल्या। मोलेकारांच्या शेतात गवारेड्यांचो कहर पळोवपाक मेळटा। भाजीपालो वनस्पती नष्ट करतात तशेंच भाजीपाल्याच्या मळ्यात फेन्सिंगा वयल्यान उडी मारून नेमान त्रास करतात अशें शेतकाराचे म्हणणे आसा। समस्यांचो रेवाडो आसून लेगीत पिकावळ करपी सुधाकर गावडे ह्या शेतकारान आपली काणी सांगली। पळयात। ही जमीन आमच्या आजे पणजाडे आशिल्ली ती आमी सांबाळटात, पूण आतां हे पयले दिल्लीकार येता आनी खंयच्या कशा कशी घेतात आनी आमकां म्हणटात आमी घेतले ही आनी आमकां हे करतात, त्रास करता अशें करतात। आमचे अशें केस चलता तेजेर, पूण ते भाटकारान आनी तेंच्यांनी आयकून आसतना ते बायल्या भायर सेल्लीट केली आनी तर ते तेंच्यांनी घेतली ह्या रानां उरचें ना, कांय उरचें ना, आमच्या मोळ्या उरचें ना आनी आमचे दांडले सामान दवरले रानां ही ते आतां येवन काबार करतले। ह्या गव्हर्मेंटान कितें तरी उपाय काडचो, हें आमकां सांबाळपाक दिवचें गव्हर्मेंटान करचें आमचेर, नाल्यार कांय उरचें ना, जमीन म्हणून कितेंय उरचें ना, मळे रोवपाक मेळचें ना, कांयच करपाक मेळपा ना, मळे उरल्यार जंगल उरतलें, नाल्यार सगळें पर्यावरण सगळें काबार जातलें। तुम्ही कितली वर्सां रयता? म्हाजो आजो रयतालो, आजे फाटल्यान आमी रयता, म्हणजे म्हाज्या आज्याक आतां कितलीं वर्सां जालीं, म्हाका जालीं 58 वर्सां जालीं। तुम्ही कूळ म्हणना लागून आमी मामदारान घातलें एप्लिकेशन केलें, आतां जवळ जवळ आमी 95 गेल्ले, अजून आमी कांय जावं ना। केस चालू आसा? केस चालू आसा अजूनय। सरकाराक कितें मागणी? सरकारचे कितें आमचे सरकारान हें करचें म्हणून आमचें तुम्ही हेजी राखण करता राखण करता आमी, ते आमच्या गव्हर्मेंटाचे आमचेर हें करून दिवचें आमकां, कूळ रावचें हांगासर मुणकार म्हणून। माझो मळो अशी स्कीम करची, म्हाजी मळो म्हणल्यार सर गव्हर्मेंटान स्कीम करची, म्हाजें घर कशें केलां तशें म्हाजो मळो म्हणल्यार आमकां स्कीम करून गव्हर्मेंटान दिवची, जाल्यार फुडें आमचें राखण उरतलें, पर्यावरण उरतलें, नाल्यार कांय उरचें ना हांगासर अशें। तवशीं लायल्यात, काराती लायल्यात, भेंडे घातल्यात, दुदी घातल्यात आनी मागीर भाजी मारता, भाजी रोयता, तांबडी भाजी मुळो तेय रोयता आमी। सो बाकी चडान चड हें घालतात, सगळें घालतात, माटोळी कितें घालतात, ते भुंयदुदी बी सगळें रोयतात, कोकणाची सगळें रोयतात। हिरोईला कितली जाले आतां? म्हयनो जालो। पावस जाल्यार वयर सरता आसले म्हणल्यार कितें घालपाक खावपाक कांयच घालूंक मेळना आमकां, म्हण तशी उरल्या ती आतां। पावस ना म्हणून खावपाक घालूं ना, सारे बी कांय घालूंक मेळना। म्हाजो आतां जवळ आनी 250 मिटर 200-300 मिटर सुमार मारपाक उरला म्हाजी। आनी भायल्यान वय आसा? भायल्यान वय आसा आनी तेका सरी आसा, काठी सरी आसा। तरी सांग गोंय येता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।